म्हापसा 30 जून 2026 सकाळची 8 वरां जाली पूण पावसाचो पत्तोच ना. कुपाय ना, सगळे लीप आहा. फुडें केन्ना तरी पावस पडलो जाल्यार कांयच 50%च्या वयर डेफिसीट जाल्ली आसा पावसाची म्हापश्यांत आनी गोंयांत 40%च्या वयर. आयज चड पावस पडलो जाल्यार 40च्या सकयल येवंक शकता, ना अशें ना. पूण हें सगळें खेदजनक आसा आनी हाजे फुडें चित्र बदलपाचें ना. हे एल निनो आनी सगळे अशे तरेचे मनशान पृथ्वीचेर जे अत्याचार केल्ले आसात ताचे सगळे आज परिणाम आनी सगळे इफेक्ट्स जे आसात ते आतां दिसतात आमकां लोकल स्टेजीचेर. लोकल इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबल वॉर्मिंग एंड क्लायमेट चेंज. म्हणटकीच म्हापशान आज पावसाची परिस्थिती बरी दिसना.